भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणत जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 215 दिसाची बासोणी आज आमकां जणेकल्या आपुरवायची बासोणी अशें म्हणटा गी धर्मदूत चक्रत्यांत 24 वळे 12 ह्या मंगळाराच्या दिसा सकाळीच्या वेळा हे वर्ते देवाचे उतार आमच्या काळजा मना परिवर्तन करूं दी. देवाचे उतर आमकां दादूसकाय मेळटा. देवाचे उतर आमकां समाधान मेळटा. देवाच्या उतरांत आमचे जिवीतच परिवर्तन जाता. देवाचे उतर आमकां सकत मेळटा. आयचो मंगळाचो दीस कशें चलोन व्हरचें कशें मुखार वयचें येवचे अडकळ्यो सगळे कशें पयस वयचे हे सगळे देवाच्या उतरांत आमकां समजते आसा. आज सकाळीच्या वेळार ते उतार आमी नियाळटा अशें म्हणटा की आमकां Acts of Apostle chapter 4 verse 12 अशें म्हणटा की कित्याक आमकां सडवण दिवंक सकतात असलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना. परतून फाटीं म्हणटा कित्याक आमकां सडवण दिवंक सकतात असलें म्हाका आनी तुका सडवण सुटका बरेपण बाचावी दिवंक सकतात असलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना. एक नांव ते जावन आसा रोमाकाराच्या पत्रांत 22:10 म्हणटा की आज जेजूचें नांव आमकां सुटका आनी सडवण बाचावी हाड दिता. त्या खातीर ह्या मंगळाराच्या दिसा आज जेजूच्या नांवान जेजूच्या हाताक हात घालून आमी चलोवंक जाय. त्या जेजूच्या मेटांनी आमी चलोवंक जाय. म्हज्या मोगाच्यान कितलीं नांवां आमच्या जिवितांत आयल्यात. हांव तुका वयर उबारता, हांव तुका वयर काडटा, हांव तुका हेल्प करता, हांव तुका आदार दिता, हांव तुजो फुडार बांदून हाडटा, हांव तुका चलयता. जाला गे ना. एक नांव एकच नांव ते उसारले कोणे बार्तिमेवान. कित्याक म्हणल्यार ताचे दोळे कुरडे जाले. मोगाचे न्हू जल्मातून तो कुरडो आसता जावं फुरो नांव ते जेजूचे ताणें आयकलें. कोण हांगा तर पाशार जावन येता. कित्याक लोक धवते आसा कित्याक लोक बोबाट मारता. तेन्ना कोणेंय सांगलें नाजरांत तो जेजू ह्या वाटेन वेता. तितलें आयकल्लें तक्षण
ताच्या कानान ते नाव ऐकले, ते नाव कानान गेला तक्षण उठलो, उभा रावलो आणि म्हणालो, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळत कर, म्हजी काकुळत कर. एक नाव त्याने ऐकले, जेजू. ते काकुतीचे नाव म्हणता कळले, दयाचे नाव म्हण कळले. त्या नावान म्हजी पातका सगळे बोगसता मात्र नाही, मग सुटका आणि सडवण मेळटा म्हण कळले. मात्र नाही म्हज्या मगचेनू एक उतार उतार जेजूचे ऐकायचे म्हूण ते कान आशेवन आसते जांफ्रो. व्हडल्यान बोमरता कोणी आडोवं दी, कोण कितें म्हणून दी, ते ताका परवाना पडोवन वचूंक ना. ताणें उसारले उसारले उसारले, एकच नाव ते जावन आसा, जेजूचे जेजूचे जेजूचे. परत्यान परत्यान म्हणटा, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळत कर, म्हजी काकुळत कर, म्हजी काकुळत कर. ह्या दिसांनी कितले लाईव्ह टेस्टमनी तुम्ही ऐकते आसा. ह्या लाईव्ह टेस्टमनी कितली तुम्ही टेस्टमनी आयकून आसा, कितले टेस्टमनी आयकून आसा. म्हज्या वचून ह्या कोणी हिलर न्ही, हिलर जावं जेजू, हिलर जावं जेजूच्या फाटल्यान आमी वचूंक जाय. हिलिंग कोणी मनशाचें न्ही, हिलर जेजू जावन आसा. त्या हिलराक आमी धरीची, हिलरच्या फाटल्यान एक जावन रावची, हिलरच्या सांगता एक जावन रावचे, त्याच्या पावलान पावला घालून आमी चलाची. बार्तिमेन कोणाकी उलो मारूं ना, एकच नांव उलो मारे, जेजू जेजू जेजू. आसतना शिकायचें म्हज्या मोगाचें आमी. कित्याक म्हळ्यार देवाची उतर वाचतना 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 तुजे भितर कितें उणेपण आसा ते सगळें पयस वचूंक सुरू जाता. देवाची वाचता आसतना एक जांफर खंयची ओळी घ्या, पॅसेज घ्या, एक 2-3 फावटी वाचा, ते बाहेट उरोवं दी. देवाची उतर बाहेट केल्ल्या द्वारे खंयची लुकसाण जायना. कित्याक म्हळ्यार हांगा पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाका जांफरो जायत्या जाणांनी बरयल्ले आसा. मात्र न्ही, जेजून उसारली उतरां, देवान सांगले बसोवण्यो पुराय बायबलान आसल्या खातीर हे बायबल म्हज्या मोगाचें देवाचे उतार, देवाचे उतार, देवाचे उतार. हांव वाचता आसतना हे 2-3 फावटी प्रॅक्टीस करता आसतना आमचे भितर कावजिणी भिरांत असकत काय कितल्या फावटी म्हणलें आयकलां आमी जांफरो, आमकां देवाचे उतार मेळ्ळे आनी आमी बरी जाल्या. ब्रदर प्रकाशान देवाचे उतार दिले, ते अर्थ न्ही म्हज्या मोगाचें. देवाचे उतार तुमकां ऑलरेडी पयलेच मेळ्ळा. हांवें सिर्फ इल्लेशें ताजेवर एक्सप्लेन केलें, इतलेंच. तर देवाचे उतार ऑलरेडी तुमकां मेळ्ळा, तुमच्या लागीं आसा देवाचे उतार. ब्रदर प्रकाश दिवचे न्ही, ऑलरेडी तुमचे देवाचे उतार आसा, बायबल आसा. हर एक शर्मावान देवाचे उतार शिकयला. हर एक मिसाच्या बलिदानांत ह्या जाग मोठो शर्माव दिता आसतना देवाचे उतराचें प्रॅक्टीस केला. आज इतलेच करूंक जाय की आमी आनी इल्लेशें भावार्थान आमी देवाचे उतार वाचूंक जाय. ते इल्लेशें आमचे मोतीर उडासा उरोवंक जाय, जिबेर बाहेट आसूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार संवसाराची जायती उतरां आमी आयकता, संवसाराची उलोवण ते मग्न जावन आसता. संवसार नेगेटिव्ह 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 नेगेटिव्ह. आज म्हणजे म्हणून देवाचे उतर म्हणटा कितली पॉझिटिव्ह उली आसा. आयसाया 41:10 पळया, जोशुआ 1:9 पळया, जोशुआ 1:8 पळया, जोशुआ 1:3 पळया, जोशुआ 1:5 पळया, जेरेमिया 32:27 पळया. हर एक बसवणीची उतरां, ही बसवणीची उतरां आयकत आसतना आमकां आमचो भावार्थ उपजाता. मात्र न्ही, देव हे करूंक शकता. देव म्हज्या जिवितान करतलो, देव म्हज्या जिवितान वर्ती अद्भुत करतलो. म्हज्या मोगाचें देव म्हज्या जिवितान हे सासणी जिवितान पावयतलो. हे सगळें आमकां भावार्थाद्वारे आमी अनुभव करूंक शकता. त्या खातीर कोणी म्हणू नाका, ब्रदर प्रकाशान आमकां देवाचे उतार दिले, रिपीट करून देवाचे उतार दिले, मात्र न्ही आमी तांतूं बरी जाल्या. म्हज्या मोगाचें देवाचे उतार ऑलरेडी तुमच्या लागीं आसलें, देवाचे उतार ऑलरेडी तुमच्या थंय आसा, देवाचे उतार ऑलरेडी तुमी शिकल्यात. आतां इतलेंच आमच्या मोतीक उडा आसा दवरूंक जाय, आमची जिबेर आसूंक जाय. त्या खातीर म्हणटा की किर्तनांत 140:1 साम 141:3 अशें म्हणटा की सर्वेस्परा म्हज्या तोंडा मुखार एक राखणो दवर, सर्वेस्परा म्हज्या तोंडा मुखार एक राखणो दवर, म्हज्या वांटाच्या दारा कडेन एक पारेगार दवर, म्हज्या वांटाच्या दारा कडेन एक पारेगार दवर. आज म्हज्या मोगाचें आमच्या वांटाच्या दारा कडेन कित्याक म्हळ्यार कितले नेगेटिव्ह उलयता. आतां सतले फोट करता, पांयवण घालता, कोणा सकयल घालचे हर एक दीस चिन्ना ना, हांव रायट तो रॉंग, कितल्याय पटी कोर्ट केस झगडे झूज. आज जेजूचे जिवे समाधानाचे. जर हांव क्रिस्ती आज म्हज्या मोगाची जेजूचो पाटलावदार जावन आसा म्हणल्यार आज म्हज्या मोगाचें हांवें जेजूचे गूण हांवें अनुभव करूंक जाय, जेजूच्या मोगांत हांवें जिवंक जाय, जेजूच्या सांगात हांवें रावोंक जाय. ताची दैवीक काकूत सदांच
हांवें अनुभव करूंक जाय. ताका ते पळय घडी रोमाकाराच्या पत्रांत 20:10 इगडी पळय, जेजूस सोमी म्हणून तुज्या ओंटांत प्रगट उत्साहशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हणून तुज्या काळजांत तूं सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. आज म्हाका आनी तुका सडवण मेळाची जाल्यार, बाच्चे बी मेळाची जाल्यार, आज बंदकणीतल्यान म्हाका तुका सुटका मेळाची जाल्यार, म्हज्या मोगाच्या न्हू लास्ट सुमार एक 2.5 म्हयन्या पयले एक भाव एका कन्वेन्शना मेळ्ळो आनी तो म्हणालो, ब्रदर हांवें जिवितान चिंतून गी हांवें बरो व्यक्ती जाता म्हणून. एक संवय म्हजे भितर अशें एडिक्ट जावन आसले की हांवें अल्कोहोल सेंटरांत कितले म्हयने हांवें दीस काडले. म्हज्या भितर मन आसा थंयतन भायर येचें म्हणून, म्हज्या काळजा भितर आशा आसा ते सोडीचे म्हणून हांव बेबद्यापणाक सांपडलो. म्हजी वर्सां चड ना, 32 years, 32. हांव अशें जियेलो की लास्ट सोऱ्यानच म्हज्या जिवितान रासोवंक सुरू केलें. म्हजी मायंड सोऱ्यान कंट्रोलाक हाडली, म्हजी जिवीत सोऱ्यान कंट्रोलाक हाडले, सगळे म्हणजे कुडीचे विश्वे सोऱ्यान कंट्रोलाक हाडले. मात्र न्ही हांव पिडेस्त जावंक पावलो. हांव अल्कोहोल सेंटरान रावलो, थंय भायर येवन एक 15 दीस बरें जिवीत जिवंक सुरू केलें. परतून हांवें सेम म्हज्या जिवितान हांवें परतून त्या बेबद्यापणान सांपडलो. लास्ट 11 हांवें एकच निश्चय केलो की हांव अल्कोहोल सेंटरांत रावतलो, थंयच मरतलो जाल्यार म्हाका ह्या बंदकणींतल्यान भायर येवंक जाय. तेन्ना कोणें म्हणलें की हे मागणें आयक, आनी मागणें आयकून सुरू करता आसतना म्हाका पयली वळी मेळ्ळी की रोमाकाराच्या पत्रांत 20:10 म्हाका मेळ्ळी. हांवें सदां जेजूचें नांव उसारूंक सुरू केलें. हांवें जेजूला इतलेंच म्हणलें, सोम्या हांव एक अस्कत बार्तिमेव बरी हांवें मागोवंक सुरू केलें. सोम्या वस्कत सदां उठचें, बायबल वाचचें, बायबल वाचचें, बायबल वाचचें, बायबल वाचचें. इतलेंच म्हजें जिवीत जालें. जायनातलें म्हाका परतून धव्या म्हूण बगतलें, परतून पिया म्हूण बगतलें. लास्ट हांवें दुकाक गळो 3-4 आराधना, ये सोम्या म्हजी अस्कत काय तुका कळीत आसा, ये सोम्या म्हजी अस्कत काय म्हाका सुटका लाभय, ये सोम्या हे अस्कत वर्सां पडून म्हजें जिवीत हांव पाड करते आसा. जेजू म्हजी अस्कत काय पयस कर, जेजू म्हाका सोडय, म्हाका सोडय, म्हाका सोडय. तुज्या नांवान बाचावी आसा, तुज्या नांवान सुटका आसा. ब्रदर हांवें बायबल वाचता म्हज्या मोती उजवाड येवंक सुरू जालो. म्हज्या मोगाचेर कितें हे घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हणल्यार आमची जी देवाची उतर वाचता लुकसाण जायना. देवचित्र वाचताद्वारे आत्मी ग्रेस करून आमी वाडटा. देवचित्र वाचताद्वारे हर एक देवसराच्या काळोखाच्या पदवेतान आमकां सुटका मेळटा. देवचित्र वाचताद्वारे आमच्या कुटुंबात आज देवचित्र पयलो जागो दिवया. आमच्या कुटुंबाच्या सान्यामध्ये देवाची उतरां पयलो जागो दिवया. आमरी जाल्ल्या तक्षण देवचित्र सांगात वाचची संवय आमच्या कुटुंबात करया. कित्याक कुटुंब सांगाता देवचित्र वाचता, कुटुंब सांगाता देवाच्या मोगान भरता. कुटुंबात ते आसता सगळो मनोभेद, थंड, इरारा, बेजारे, झगडे, झूज हे सगळे नापयस जाता. सगळे कुटुंब आमचे पवित्र आत्म्याच्या ध्यानान आनी फळान भरता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें सांजेर आमोरी जाल्ल्या तक्षण आमोरीच्या वेळा बायबल सांगाता घ्या. तूं ये पुताक घोवाक बायलेक सांगाता घ्या आनी बरें सांगाता बरें बायबल वाचा सांगाता जावं फुरो जो आपण शुभ व्हरता 1-14 अशेंच खंयचे पॅसेज घ्या आनी सांगाता म्हणून आमी सांगाता वाचया. सांगाता देवाचें उतर वाचता, सांगाता देवाच्या मोगान तो एक जावन रावता. म्हज्या मोगाचें छदना हो भाव म्हणालो की ब्रदर देवाच्या उतरान म्हजें जिवीत परिवर्तन केलें. हांव म्हज्या जेजूच्या मोगान सांपडला आनी कांयच नाका म्हज्या लायफान मरता म्हणशेरी त्या सोम्यातें हांव एक जावन रावता. सोम्यान म्हाका बचाव केलें. मोगाचें न्हू आमी 11 वेळा तेच हांव आसूंक जाय. म्हज्या जेजून म्हाका बचाव केलें, म्हज्या जेजून म्हाका सुटका लाभयली, म्हज्या जेजून त्या स्टेजीर म्हाका पावयला. सांगा हर एकल्यांक तुज्या जेजूचें नांव आज ताचे उतार हर एकल्यांच्या काळजान पडूं दी. दिया देवाचे उतार सांग एक वर्ड्स सकाळी तुज्या मोबायलांतून धाड. सगळे गुड मॉर्निंग म्हणच्या पयले एक गुड मॉर्निंग हे उतार एक खंयचे म्हण एक बायबलीचे उतार धाड सोड वचून दी. विस्तारून देवाचे उतार हर एकल्यांच्या काळजान देवाचो मोग वाडून येवं दी. आमेन. ह्या गायनात भाग घेवया आनी हांगाची 2 टेस्टिमनी एक लायव्ह टेस्टिमनी आमी जण एकले आयकुया. वडवी तुझी गाता तुझे नाव वाकता तुझो
मोगनी आता तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाढता ये सौम्या गोडवीक तुझी गाता तुझे नावा करता तुझो मोगनी हांव जॅनेट वालेंशेतावन म्हाका एक 20 वर्सां तावन मायग्रेन आसले ती मायग्रेन म्हाका म्हळ्यार एक गट उदाकी वसनातले तितले तकले पड आसले ब्रदराचे मागण्या 3 वरां मागण्या म्हळ्यार हांवें मागलें त्या दाळा म्हजे तकले पड गूण जाली तशेंच म्हजे व्हडल्या चेडवाक बॉम्बेंत व्हडल्या हॉस्पिटलांत इंदुजा हॉस्पिटलांत ताका काम मेळ्ळां आनी तशेंच म्हजे धाकटे चेडो रिया एग्जामाक वेता म्हणटाना ताका जायनातलें रडोंकूच रडटालें एग्जामाक बरो येना म्हूण म्हणटालें म्हाका सेकंड PUC ताची एग्जाम बरें जाल्यार मस्त कट्स जालें पूण देवाच्या उतरान ताणें बरेंकन एग्जामाक बरोवन एग्जामाक ताणें 71% मार्क्स काडून ताणें पास जाला आनी तशेंच 17 वर्सां तावन आमच्या मम्मेची केस एक आसली ती हे पटी बऱ्या तरेन क्लियर जावन आमकां गोवमेंटांत येवचे पयशे ते मेळ्ळ्यात हे सौर आमकां साध्य जालां देवाच्या उतरांत देवाचें उतर अति बळादीक आनी सौर सक्तिवंत त्या देखून देवाक हांव कर्जंतावन अर्गां दिता अर्गां तुका जेसू होगडाप तुका जेसू प्रेज द लॉर्ड हांव रिता बारिंतान उलयतां टेस्टमनी दिवपाक लेट जाल्ले म्हूण देवा लागीं बोगसोणें मागतां हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हजी नीस आनी नेफ्यू 10वी आनी 12वी एग्जाम पास जावपाक मागणें कर म्हूण सांगलेलें आनी ताणें दिल्लें वर्ड आमी रिपीट करीत आसलीं तीं दोगां पास जालीं म्हजी दुसरी टेस्टमनी देवान म्हाका कामांतान येताना एक्सिडेंट जावपाचें राखलोल्या पासत आर्गांनी दिनवासनी म्हजी तिसरी टेस्टमनी म्हज्या नेफ्यूक बरें काम मेवलेल्या पासत देवाक दिनवास तशेंच म्हजेर गरम च्या पडलोली तेन्ना देवान म्हाका राखलें देवाक आर्गां आनी दिनवासनी म्हज्या जिवितांत साबार उचोऱ्यां केल्ल्या पासत देवाक काळजांतान आर्गां आनी दिनवासनी दिता थँक्यू अबा फादर थँक्यू जीजस क्रायस्ट ऑल ग्लोरी एंड ऑनर टू यू लॉर्ड मे गॉड ब्लेस ब्रदर प्रकाश एंड हिज एंटायर टीम विथ गुड हेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी थँक्यू 5 पासोन्यो आमी जाणेकले उसारया आनी 2 टेस्टिमोनी आमी आयकुया जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 वेळा काळापूर्वी शब्द असलो शब्द देवा सवे असलो शब्द देव जावन असलो वेळा काळापूर्वीच तो देवा सवे असलो सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रसान जाल्यो
आणि रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना. रचलेले हर एक वस्तून ताचे तो जीव जोडलो आणि तो जीवच मनशाक असो उजवाड जावन पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता, ताका आटापोंक काळोखा निमती जाले ना. आणि शब्द मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो आणि कृपेन आणि सतान भरलेली ताची महिमा आम्ही देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. हांगा म्हणटा की उतार तो उजवाड काळोखान प्रकाशता आणि ताका आटापोंक काळोखान आमती जाले ना. म्हजें नांव रिना, हांव सायंतान उलयतां. म्हाका 3 म्हयनेंतन ब्लिडींग जातालें, तर हांव हॉस्पिटलान एडमीट जाली. तर डॉक्टराच्या वखदान बी म्हाका कांय फरक पडूंक ना. तर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पॅटिशन घातलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें रिपीट करून आसतलें वर्ड ऑफ गॉड, आनी तेतून हांव बरी जाली आनी म्हजें ब्लिडींग रावलें आनी हांव डिस्चार्ज जाली. कंप्लीट ब्लिडींग स्टॉप जालें म्हजें आनी म्हाका डिस्चार्ज केलें. तेजे पासून थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस. थँक्स ब्रदर प्रकाश आनी तेजे टिमाक. Very good evening, brother. My name is Joseph John. Praise to you, Lord Jesus Christ. From the past 3 weeks, I had been praying for my daughter, who is 1 year and 5 months old, as she had not started to walk. The doctor suspected and asked us to do some tests with regards to Down syndromes and karyotype, which we were really scared and worried. I asked brother to pray for her, and the verses that brother gave to us was prayed daily, and I was literally crying and praying to God so that all the tests comes negative. And today morning the test results have come and she is absolutely fine. There is no problem with her at all. The doctor said that there is no problem, the reports are all normal. All the reports are normal. Her thyroid reports are normal, her blood reports are normal, her chromosome reports are normal, her Down syndrome, everything is normal. There is no problem. She is fit and fine. I praise you, Jesus. I thank you, Jesus, for the gift that He has given to us. And I praise Him. And I continue to praise Him for that. Thank you, brother, for your prayers. Thank you, brother, for your verses that we have read daily. And it really gives us strength to go ahead and work for our daily life. Praise you, Jesus, and thank you, Jesus. जाता झाला आमचे तळे थांबा, हात उक्ते दवर. बाप्पा, सकाळचं वेळच बाप्पा तुझ्या हातान देता. बाप्पा, आज उतरा विषयान आम्ही जायते नियाळ करते आसा बाप्पा. बाप्पा, हर एका वेळा म्हजे लगी एका इश्टा भाशेन तूं उलयलें बाप्पा. बाप्पा, आज म्हजे लगी उलय बाप्पा, उलय. संसाराची उलोवणें आयकला, बुजवणी आम्ही अनुभव करून येतला. आखरी हांव रडला. धन्या, ह्या सकाळीचे तुझे उतार म्हज्या काळजान हे बुजवण जावंक पावों दी, म्हज्या मतीक समाधान लाभों दी. सोम्या, तुझ्या कृपेन म्हाका बोल. सोम्या, आज मागता हांव, आज कितल्या घरांनी फंक्शन आसात, हे सगळे फंक्शनां बऱ्या रितीन जावं दी. थंय झगडे, झूज, येसकत काही पिडा, अवघड अनवता जायनासतना तूं राखून व्हर. मागता हांव सोम्या, आमी प्रत्येक तरान आमच्या मदें कोणाचो रिपोर्टाचो रॉंग आयला, कॅन्सर म्हणला, मरेकार पिडा आमचे जैत वर्ते आसा. सोम्या, कर काको तूं तुज्या भुरग्यांची दयाळ दिश्ट लाय, तुज्या भुरग्यांची बिरमोत पाव. धन्या, आज मागता हांव आमच्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक. सोम्या, सगळ्या आमच्या भुरग्यांक पवित्र आत्म्यान भर. मारेकार पिडेतावन, अस्कतकायेतावन सुटका लाभ जाणवायन आमच्या भुरग्यांक भर. सोम्या, आमचे तरणाटे अस्कत आसा, आमच्या तरणाटेचो फुडा अर्द्याक रावला. बायला गांवांत गेला ते काम ना, थोड्या फुडें कश्टाक सांपडला, खंयचे संवय की वळाक जाला जावं फुडो. धन्या, आमचे तरणाटे सुमुखले प्रवादी ते. आमच्या तरणाट्यांक तुझ्या दैवीक सक्त्यान भर. आमच्या तरणाट्याचे जाणवाय तुझ्या दैवीक सक्त्यान आमचे जाणवाय वाडय. सगळे वाईट तावन तांकां निवात तांचो फुडार तुंस बांदून हाड. सोम्या, तुंस बांदून हाड. तुझ्या पदव्यान भर म्हणून ह्या सकाळीच्या आम्ही जणकले मागता. आज तूं येताना खंयचे काम हातागल्ले काम जेजूच्या नांवान पोंता पावूं दी. तूं कोणें मोस करिना जावं दी. आज जेजूचें नांव तुजी जिबेर आसूं दी.
तुझे पॉइंट्स फळ जाऊ दी. वेताना येता असताना तो देव तुका राखून दी. तुझे जावं फॉर बँक बॅलन्स खंयचे स्कॅम आज जिवितांत जायना जाऊ दी. कोणी तुका चीट करीन जाऊ दी. कोणी तुका अन्याय करीन जाऊ दी. मारेकार पिडा तुझ्या दारा लागीं येनाच जाऊ दी. तसो जेजू आज तुका राखून दी, सांभाळून दी, आशीर्वादीत करून दी म्हणून आम्ही मागया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान ह्या हप्त्यांत आमची पडटा डिवायन रिट्रीट सुरू आसा. तशेंच शुक्रारा हांव UK भायर सरून आसा. शनिवाराची आसा आयर्लंड त्या सुवातेर रितीर आसा. आयतार सोमार मंगळार म्हज्या मोगाचें आमी कळीत आसता प्रमाणे UKंत आमची 3 दिसांचीच रिट्रीट. दायकर UK आसली. ह्या 3 दिसाच्या महान रिट्रीटेक येया. आनी कित्याक म्हणल्यार रिट्रीटेंत आमच्या कुटुंबाची सांकळो आत्मीक ग्रेस्क्यान आमी वाडचे खातीर मागया. तशेंच सांगाता एक सव्या आराधना सोमेगले मागया. त्या खातीर जावं फ्रो टायमींग तुमचो चेंजीस आसा, थंड आसतले. येया 3 दीस आमी इल्लो सॅक्रिफायस करया आनी समेच्या मोगात एक सांगा एकामेका गांवांत आसली तुमचे स्टुडंट भुरगीं शिकोंक गेला जावं फ्रो तांकां हे सांगा एकामेका सांगा आनी समेच्या वर्त्या सत्यान आमी बरया. आमेन. मुखेल अनाउन्समेंटींग टीम करताले. नोव्हेंबरच्या 12 तारखेतावन 17 तारखेपर्यंत डिवायन रिट्रीट सेंटर मुरिगनूर पडटा त्या सुवातेर एक विशेष कोंगणी रितीर आसतली. त्या सुवातेर अर्गवाकणी, शिकोण, मिसाचें बलिदान, आराधन, कुमसार आसतले. दये करून सुखान आसतना जण एकली ह्या रितीरेक हजर जाया आनी सोम्याची वर्ती सकत अनुभव करया. 18 नोव्हेंबर तावन 21 नोव्हेंबर पर्यंत आयर्लंड आनी UK ह्या सुवातेर रितीर आसतली. 18 नोव्हेंबर एका दिसाचे रितीर आयर्लंड चर्च ऑफ मेरी मदर ऑफ होप ब्लँचर्डस्टाउन ह्या सुवातेर 2 तावन 5:30 वरां आसतली. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो नोव्हेंबरच्या 3ऱ्या हप्त्यान नोव्हेंबर 19, 20 आनी 21, नोव्हेंबर 19, 20 आनी 21 आयतार, सोमार आनी मंगळार ह्या दिसा लंडन UK रितीर आसतली. नोव्हेंबरचे 19 तारखेर आयतारा 2:03 तावन 7 वरां पर्यंत आ लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च ग्रीनफोर्ड रोड ह्या सुवातेर रितीर आसतली. नोव्हेंबरच्या 20 तारखेर सोमारा सांजेर 6 तावन 8 वरां पर्यंत सेंट एन्सलिम चर्च द ग्रीन साउथ हॉल रितीर ह्या सुवातेर आसतली. तशेंच नोव्हेंबरचे 21 नोव्हेंबर तारखेर सांजेर 6 तावन 8 वरां पर्यंत द 5 प्रेशियस वुंड्स कॅथलीक चर्च ब्रेंटफील्ड रोड लंडन रितीर ह्या सुवातेर आसतली. सुखान आसतना UK आनी आयर्लंड तुमच्या कुटुंबादाराक कोणी आसल्यार तांकां सांगा. UK आनी आयर्लंड आसली भाऊ भयणी आमचे पोस्टर शेअर करा. ह्या सगळ्या मांडवळे खातीर सांगात आमी मागया. आमेन. परत आमी 4 टेस्टमनी आयकुया. हांव मँगलोरतावन उलयतां. पयल्यान पयलें धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. ताणें आमचे थंय केल्ल्या सर्व उपकारां खातीर आनी म्हजी टेस्टमनी दिवंक अपेक्षितां. म्हज्या न्हवऱ्याक सुमार 5 वर्सां तावन ताच्या दोनी पांयांक सूज येताली. सकाळींचें कांय सूज आसनातलें पूण सांज जाताना ताचे दोनी पांय कठीण सुजताले आनी डाक्टरांक कशें ती सूज येता म्हणलें कळीत जायनातलें. आमी 2-3 डाक्टरां सरशीन गेल्या पूण खंयच्याय डाक्टराक ती सूज कशी येता म्हणलें तांकां कळीत जायनातलें. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें आनी मागोवंक सांगिल्लें आनी ताणें आमकां थोडे वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले आनी ते आमी रिपीट करनूच आसल्यां आनी आतांय आमी रिपीट करता. हें अचानक म्हणलें बरी म्हज्या न्हवऱ्याच्या दोनी पांयांची सूज मायाकच जाली. आतां ताच्या दोनी पांयांक कांयच सूज ना. हांव सरेस्परा देवाक काळजांतावन अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर मागता. Praise the Lord. Praise you, Jesus. Praise you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. म्हजें नांव रोशन.
हांव फाटल्या 4 वर्सां सावन ब्रदर प्रकाशाची मागणे आयकूंत आसा. तशेंच म्हाका आतां 2 वर्सां पयलीं हांवें उस्तीगत गोंयचे भाग फावो केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. आनी ताच्या नंतर म्हाका कामाचे इल्ले समस्या सुरू जाले. तशेंच हांवें घालपाक मातसो ट्राय करनासलो. तशेंच 4 म्हयन्या पयले ब्रदर प्रकाश कोडयाला रिट्रीट दिवंक आयिल्ल्या वेळार त्या रिट्रीट हांवें पात्र घेतलो आनी थंयसर एक 14 जाणांक घालपाचे विजाचे भाग फावो जाता म्हणून ब्रदर प्रकाशान मागण्याचो धाडा दिलशिले. तशेंच तातूंत एक म्हाकाय भाग फावो जाल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. आतां 2 म्हयने पयले हांव कल्पनातां काम करनासता. हें काम मागो फावो केल्ल्या धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आमचे खातीर मागिल्ल्याक तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. अर्गां तुका, स्तुती तुका. प्रेस लॉर्ड ब्रदर. हांव वेरोनिका म्हणून शिवमोगा तावन म्हज्या नातूक डेंगू फिवर जाल्ले. नारायणा हॉस्पिटल शिवमोगांत एडमीट केल्ले. ताजे प्लेटलेट कावंट सुद्दां 9 आहले. मागीर 15 जाल्ले. प्रकाश ब्रदरा कडेन हांव मागणे रिक्वेस्ट विचारले. मागणें धाडलो ब्रदर. तें मागणें वाचून आतां ताजे प्लेटलेट कावंट्स 1,25,000 जाला. आतां तो हेल्थी आसा. डिस्चार्ज जाला. आतां घरा येवन पावला आमी. देवाक अर्गां ताका बरें केल्याक आनी ब्रदर प्रकाशाक मागणें केल्यांक अर्गां. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयाळता. हांव म्हजी 3 टेस्टमनी दिवंक खुशी व्हरतां. पयली टेस्टमनी 5 म्हयने तावन म्हजो रायट हँड एल्बो मस्त पेन आसलें. कसलेंच काम करूं जायनासलें. ब्रदर प्रकाशांक मागण्याक घालून ताणें दिल्लें देवाचें उतर रिपीट करनासली. म्हज्या हाताची दूख गूण केल्या जेजूक अर्गां. दुसरी साक्ष म्हज्या धाकट्या धुवेक सप्टेंबर म्हयन्यान सोडिनासतना शीळ कुंकळी तशेंच ताप सोडिनासतना रात दीस येतालो. कसलेंच वखद दिल्यार रावनासलें. देवाचें उतर हर एका मागण्या वेळार रिपीट करतल्या. म्हज्या धुवेक गूण केल्ल्या जेजूक मान, होगळाप आनी महिमा. तिसरी साक्ष म्हज्या व्हडल्या धुवेक सदां एक पडकाणी आसली. वैज लागीं व्हरून स्कॅन केल्या तेदळा युरीन इन्फेक्शन जाला म्हूण वैजांनी सांगलें. मागण्याक पिटिशन घाल देवाचें उतर वाचून आसल्यां म्हज्या धुवेक बरें केल्ल्या जेजूक मान, होगळाप, महिमा, स्तुती आनी अर्गां जावं.